Like, subscribe, and get notified. The incomplete work at Malpe NH66 in Pername has become dangerous and has posed a risk to commuters' lives as there are no proper signboards and instructions installed to alert the heavy vehicle drivers. Several accidents have taken place but no action has been initiated yet. Mission for local President Rajan Kurgaonkar has demanded proper signboards and rumblas to be installed and necessary action to be taken by the government. मालप्या गावात एक मालप्या म्हणजे आमचो एक नॅशनल हायवे 66 थंयसर आसा. ह्या रस्त्याची आज दुर्दशा इतली भयानक आसा, कितल्या जाणांचे जीव गमावला, कितल्या जाणांची प्रॉपर्टी डॅमेज जाल्या बाय वे ऑफ व्हेकल्स. आणि तुमकां दिसता आसतलें हे जो एक वन वे सध्या सुरू झालेलो आसा, कारण हे दुसरो वन वे तेंच्यानी हालीं चालू केला. पण हे वन वेमुळे बरेचसे त्रास सुरू झालेले असतात. जे गाडयो वयरसून येतात त्यांना पुढे कितें आसा ते काय कळत ना. ते ब्लाइंड स्पॉट जाल्या खातीर तांकां कांयच कळना. सो नेमकी गाडयो फास्ट येतात आनी टर्न जाता. आयज सकाळी सुद्दां एक गाडी असो एक्सिडंट जाल्या, दुधाची गाडी. पयर ह्यो ट्रक हे जालेलो आसा, तांकां कळत ना. सो म्हजें एक सजेशन आसलेलें ह्या स्पेशली PWD डिपार्टमेंटान एक तर सिग्नलींग थंयसर किंवा सायन बोर्ड हे घालपाची गरज आसा, कित्याक रस्तो असो आसा म्हणून. आणि तशेंच रंबलिंग हे जर आसत जाल्यार एटलिस्ट स्लो गाडयो येतले, कारण एकदम बरो रोड आसता लो फास्ट येतात. खरें म्हणजे हे आमदाराचें लक्ष आसूंक जाय आसलें. कित्याक जाता आनी कितें वे आउट करपाक जाय आसलें. आमदार तर आमचो न्हिदलोच आसा. सो हांव सांगता एटलिस्ट ह्या आमच्या PWD डिपार्टमेंटान किंवा CMान हेचेर लक्ष घालून हे आमकां जाता तितले बेगीन स्टॉप करचे आनी जी हानी जाता ती आमची नलिफाय करची. ह्या जाली ह्या रस्त्याची प्रकृती. आतां ह्यो दुसरो रस्तो परत वन वे स्टार्ट केला. ह्यो म्हणजे अजूनही भयानक आहे. ह्या रस्त्याचे अजून कितें कंप्लीट जावंक ना, कित्याक भंय ह्यो आसा. दोन्ही सायडी कामूय चालू आसा. पण हे जर जाता तितले फास्ट करून दोन्ही रस्ते क्लियर केलेले जाल्यार एटलिस्ट वन वे चालू दवरल्यार खूब बरें जातलें असलें. कारण थंयसर खूब दुर्घटना जालेले आसात, खूब मनीस दगावलेले आसात. आणि जे लोक येतात हायवे खातीर खूब फास्ट आसतात, सो तांकां त्रास जातात. सो सरकारान हेचेर लक्ष दिवचें.